आज म्हाका हांव रोकेजीन डिसोजा आतां लोक म्हाका वळखता एज अ वेल सावंड सोशल वर्कर म्हणून. सो म्हाका आज जायते जाणांनी फोन केलो हे दोन्ही हायवेचेर जे हें चलता, रोडाचें काम चलता, आनी जेन्ना हांव तुमकां उपकार मागलो की हे मिडिया वदान हे ताबडतोब गव्हर्मेंटाक नोंदरी हाडपाक की हे जे ब्रिक्स समीट जाल्लें G20 वेळार 2 कोट्यो मोडून हो डिवायडर घालून ही झाडां रोयल्ली सगळ्याक, आनी असली ब्युटी आहली, इतली ब्युटी दिसताली. आमचो लोक जो एअरपोर्टाक वयता तो लोक इतलो हॅपी जातालो ही फुलां पळोवन, हे बरें सगळीं झाडां जी रोयल्ली ती पळोवन न्हू खूब खुशी दिसताली. आनी आज सडनली जर हांव ह्या वदान वयता, वास्को वयता, म्हाका दूख भोगली. ही झाडां आज रोटाय, आपल्याचेर फातर उडयल्याय. पळय, ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक पयलो हांव विचारपाक सोदता, ही झाडां जी उठपण हाडपाक 2 कोट्यो सरकारान, आमच्या गोंयच्या सरकारान हे मोडले, आनी ही आज तुमी ती झाडां काबार करताय, नश्ट करता. सो वातावरण उरला खूंय. आज म्हाका कितले कॉलेज स्टुडंट्स, MS कॉलेज जावं येवादाचे भुरग्यांनी जी प्रेमी आहाय, जे लवर्स आहाय ह्या झाडांची, मोगी जी आहाय ती म्हाका फोन करपाक लागले. एज अ सोशल वर्कर तूं मातशें हे मिडिया कडच्यान हो रिक्वेस्ट हाडून गव्हर्मेंटाक दाखय. आज हांव गोंयच्या सरकाराक सांगपाक सोदता, आमच्या गोंयच्या CMाक डॉ. प्रमोद सावंताक, तुजी ऑथॉरिटी आहा तांकां एडवायज कर. हांव म्हणा तुवें येवन हें काम करपाचें, पूण तुजी जी ऑथॉरिटी आहा, PWD, फॉरेस्ट आनी हे जे कन्स्ट्रक्शन जे चलता, NHIR, सो तांकां डायरेक्ट कर की बाबा हे करता ते कितें तुमी तुमच्या हेचेर झाडांचेर तुमी फातर मारता, नाजाल्यार तुमी ही झाडां कोणाकूय लोकांक दियाय, लोक घेवन वयतलो चोय. हे आतां धाकली झाडां ही आतां मरता, तेंचे डास्ट पडला. दुसरें तुमकां हांव दाखयता, हे आतां झाड, हे आतां बाडें झाड, इनोसंट भुरग्या भाशेन झाड ही. सो हेका तरी तुमकां तरी अक्कल ना. हेंचेर डास्ट एक जालो आनी झाडां तुमी हो हातूर हेजेर पडोन हें झाड मेला. हेका आतां हे कॉस्ट कित्याक दिवप? ही व्हडली झाडां, इतली ब्युटी झाडां, आज आमी कोणाकूय तरी फेलिसिट कोताय, कितें कोताय जाल्यार आमी हो मोगान न्हू ही फुलां आमी हो फुलां टूर दिताय, आनी ह्या फुलांक आज आमी सकयल घालून, माती घालून, तेंचेर फातर उडोवन आज आमी काबार केलां. हें नश्ट दिसता. आनी हो एअरपोर्टा वचपी मेन रोड, आमचो मुखार एअरपोर्ट आहा, हे भाशेन तर काबार जालें. लोक आनी कितें कोतलो ह्या मुखार? हे जे गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, हांव तांकांय उलो मारतां की जर तर तुमी जर हें तुमकां दिसना, आज हांव मिडियांतल्यान तुमकां दाखोवपाक सोदतां. पळय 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 हिंगा चोय, ही आतां झाडां मोडोन हें मोडलां, हें आतां मोडलां, आनी हे मोडलां तेजेर वयल्यान फातर घातल्या. तुमकां अक्कल आहा, ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक अक्कल आहा? तो तेणें पळोवपाचें बाबा हें कितें. MBR जे कॉन्ट्रॅक्टर फातर हाडटाय, उडयताय, पूण हेचो परिणाम कोणाचो? हांव मागता ऑथॉरिटी, हे रोडान मिनिस्टर, MLAs, हाय लेवला मनीस, ऑथॉरिटीज हे वतां पास जाताय. तर हांव म्हणटा तुमकां कुसेस आहा, तुमकां कोणाकूय तरी काळजांत येयलां हें दाखोवपाक, हेजेर एक परिणाम हो जाला तो पळोवपाक. व्हडले प्रोजेक्ट येताय. सो हेंचे देखून डायरेक्टर आसतले, सो हे कडेन जाता. ह्या झाडाचेर फातर, आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपाक सोदतां, हिंगा देखून व्हडले डायरेक्टर आसतले, कोणाचे दोळ्यां येवन हांवें दाखोवपाक, तुजे अशे सादे मनशान, एज अ सिनियर सिटीजनान हे वतां रावन हांवें हें दाखोवपाक जाय. इट्स अ शेम फॉर गोवा गव्हर्मेंट.
ते तुमकां तुमचे ऑफिसर ह्या वदान पास जावन वयताय हे मनशान जाणट्या मनशान हे तुमकां दाखोवपाक तुमकां अक्कल येवना 2 कोट्यो आज काबार जाले तुम्ही म्हणटा वातावरण सांबाळून जाय वातावरण ग्रीनरी क्लीन गोवा ग्रीन गोवा हेचोय ग्रीन गोवा आमकां आज दिश्टी पडा सो हांव ऑथॉरिटी को मागता ताबडतोब ह्या मुगे व्हिडिओचेर तुम्ही कितें तरी एक्शन घेतले आनी हे मुखा वयले ताबडतोब हेचोय हे झाड मेला हेका उदक ना हेका हे सुकलां आतां ह्या झाडाचे कसले परिणाम तुम्ही हाडून रोयले बरें केलें पूण हे भाशेन तर करप हे तुमकां सेन्सेबल ना 2 कोट्यो तुम्ही आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे हिंगा घातले सो आमकां ऑथॉरिटी आहा तुमकडे विचारपाक आनी हिंगा दाखयताय तुमचे शेमलेस जे ऑथॉरिटी जी आहा ह्या पास जाताय मिनिस्टर MLAs आनी दुसरे कन्सर्न पंचायत आनी हांव सगळे ऑथॉरिटी सांगता तुमकां लॉस जी पडेन जेन्ना तुमी ह्या वदां भोंवताय आनी तुमचे नदरे तरी येयल ना आनी हे सिनियर सिटीजनां तर दिसलां तर तुमकां लॉस आनी जर तर तुमी ताबडतोब हे तरी एक्शन घेयनाय जाल्यार म्हाका दिसता ह्या हांव मुखावयले फुडले कोर्टां वचपाक जाय खंय वचपाक जाय थिंगा वयतलो आनी हांव ताबडतोब हेचेर एक्शन घेतलो आनी हांव मिडिया कडेन मागता तुमी ताबडतोब हो व्हायरल करे आनी हाडे गव्हर्मेंटा नोदरेक आनी दाखोयाय तांकां आनी दुसरे जे प्रोजेक्ट येताय तेय अधिकाऱ्यांक मागता तुमच्या मुखा वयल्यान हें जाता सो तुमकां ऑथॉरिटी तुमकां दिश्टी पडटा पूण आज तुमी ओगे आहाय सो म्हाका दिसले हांवें मुखार हाडपाचें हांवें म्हज्या फ्रेंडा सांगलें की बाबा हें कितें करया म्हाका जे फोन येवपाक लागले हांवें फ्रेंडा सांगलें बाबा म्हाका एक मिडियांतल्यान हो एक न्यूज करपाक जायो आनी तेमी ताबडतोब तुमकांय सांगलें आनी तुमी पावले हिंगा जेन्ना हांव वयतालो वास्को सो तुमकांय देव बरें कर म्हणटा कित्याक हे एक बरी वस्त पळय हें झाड आतां आहा हालें हें झाड मोसलें आनी इतलें तरी तुमी तेंचेर पळय अचय आतां ह्या झाडाचेर हो फातर जाला हेका दूख ना आतां तुमचे तर पांयांचेर हो फातर पडलो तुमकां दुखता आसलोलें पूण ह्या झाडाक दूख ना हे भाशेन फातर उडोवपाक हांव ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक विचारता तुमी हे फातर खूंय एक कडेन दवरचे आसलोले पूण ह्या झाडांचेर न्हू हो एक डास्ट एक डास्ट घालताय आनी वयल्यान तांकां दूख दिवप ते तुमी पळय हे तर अधिकार आहाय तांकां तर काडीज आहा ते ताबडतोब हेचेर एक्शन घेतले आनी तुमकां तर ना जाल्यार तुमी हे काडपाक जाय आसले तुमी कोणाकूय लोकलांक दियाय आतां देखून सांगता तुमी तरी हे काडाय पंचायता दियाय ना कितले तुजे प्रेमी आहाय झाड प्रेमी आहाय ते मागताय आमकां काडून दियाय आमी वताय हांव पासून वता आनी खूंय दवरता आनी लोकांक दिता पूण हे भाशेन तांकां त्रास दिनाकाय हे त्रास जे तुमी दिताय देव तुमकां हे त्रास तुमकां भोगतले जेन्ना ही झाडां तांकां उलोवपाक जायना तांकां सांगपाक जायना तर आमी मनीस जेन्ना ही रोयले आनी आज तेंचो परिणाम असो जाला सो हांव सरकाराक सांगता आनी सीएमाक रिक्वेस्ट करता तुज्या ऑथॉरिटीक ताबडतोब सांग तांकां अशें दूख दिनाका आनी अशी हे भाशेन झाड मान उडयनाका तुमी सांगताय वातावरण सांबाळ आमी वातावरण सांबाळपाक जायती कोशिश करताय रोयताय गव्हर्मेंट जायते कोता पूण असले ऑथॉरिटी जी आहा ते दोळे धांपून आपल्याचे पयशे घेताय आपल्याच्या कामाचे पयशे घेताय आनी असले झाडांक मारून घालताय एक क्रिमिनल एक्ट आनी हांव म्हणटा हो क्रिमिनल एक्ट जो आज कोणें केला त्या ऑथॉरिटी हांव सोडपाना आय गो टू द कोर्ट आनी खूंय जी म्हाका न्याय मेळटली थिंग पासून हांव वयतलो कित्याक ह्या झाडांक उलोवपाक ना पूण ती साफर जाताय ती रोटाय आज सो तेमचे झाडां हे तेमचे दूख गोटा तेमचे झाडां तेंचे पडल्या म्हणटरी चोय हे भाशेन हे तेंचे आंग आमचे जेन्ना कूड आहा ती ते भाशेन हे कूड हे रोटा आज आपल्याचे सकल हे रोटा झाड हे रोटा पूण हे हांव सांगता अधिकारांक तुमकां शिंकोन वकल ना आनी आज हांव म्हज्या माध्यमांतल्यान सांगता युजलेस जे अधिकारी आहाय ते न्हू इतले युजलेस तांकां आज कळना तुमकां गार्डन आसतलें तुमचें गार्डन आसतलें तुमचे फुलांचें झाड आसतलें तुमकां तर किंमत आहा तुमी हेचेर ताबडतोब एक्शन घेतले हिंगा देखून हिंगा तेचे
बुरयला हेंचोय लोकांक कितें बुरयला हेंचोय झाडाचे बुरय नाकाय तुमच्या घरांचे तुमचे सोबीत घर आसतली हे भाशेन तर कोणें बुरयले कितें केलें कितें हें तुमकां बरें दिसतलें तुमच्या गार्डनाक कोणा तुमी हात लावपाक दिवपा न्हय गार्डनाक भोंवोन दिवपा न्हय पण हिंगाचो हे अधिकार आज उलयताय आपण व्हडलें हें केलां ब्युटिशन आनी हेंच हें ब्युटिफिकेशन हें आज जें जालां सगलें हांव सरकाराक हेकू मागता ताबडतोब हो मिडियाचेर हो व्हायरल जालो तेजे तुमी एक्शन घेयना तर तुमी युजलेस आनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगता NHAR तांकांय सांगता तुमकां जर अकल आहा तर तुमी ताबडतोब हे फातर एटलिस्ट काडले आनी तांकां सेव करले तांचें दूख उणें करतले आनी त्या फातर खूंय आनी दुसरे कडेन उडय आनी झाडां काडय ही झाडां काडय खूंय दवरय तुमचे कडेन JCB आहा तुमचे मेशिनरी आहा तुमकां गव्हर्मेंटाचे पयशे आहाय आनी नाजाल्यार ती झाडां एक कडेन दवरय लोकांक सांगाय व्हराय PWD फॉरेस्टाक दियाय PWD दियाय आनी आमचे पंचायत जे इलेक्टेड मेंबर आहाय तांकडेय मागोता दुसरे सोशल वर्कर आहाय तांकांय सांगता त्या झाडांचेर कितें तुमी नदर मारय आनी कितें तरी हे मुखार कितें तरी करपाक आदार दियाय कित्याक तें बेश्टें न्हू 2 कोटी आमच्यो एक्सचेंजारांच्यो लोकांच्यो हे पयशे मोडले आनी इतली ब्युटी दिसताली एअरपोर्टार वयता तो लोक खुशाल हे फुलां ग्रीनरी चोयन खुशाल जातालो आनी आज लोक म्हणटा कितें जालां काय म्हूण आनी म्हाका फोन करून न्हू म्हाका दिसलें म्हजें काम म्हजें करतो हिंगा येवन हें दाखोवपाचें आनी हांव सरकारा कडेन आनीकूय मागता ऑथॉरिटी कडेन PWD मागीर खंयच्याय एजन्सीज ज्यो तांकां लागताय मोस्टली तुगेले फॉरेस्ट तुमी हे झाडां काडय तुमचे हितून व्हरय नाजाल्यार हिंगा लोकां दियाय लोक वता लोक व्हरून आपूण रोयतलो कित्याक ही झाडां रावपाक इतले त्रास भोगले आसतले आनी इतले पयशे वेस्ट करून आज काबार आज लॉस दिसता आनी हें म्हाका दाखोवपाक पडलें कित्याक हांव चोयतालो हें तर कितें हांव जाय जाणांक उलयल्लो बाबा हेजेर कितें करें कोणें केलें ना पूण जेन्ना फातर सारके तेंच्या मुळांचेर पडपाक लागले म्हाकाय दिसलें की हांवें हें कितें तरी करपाचें हांव कोणा भिना कित्याक हांव खंयच्याय पार्टेचोय न्हू हांव कोणाचो म्हाका कन्सर्न कोणाचोय ना जें सोद कितें आहा आनी हेंचें दूख हेंच्या झाडांचें दूख जे झाडां भोगलां तें म्हाकाय दिसना तुमकां देव हें करतलो हें आतां हो फातर हो फातर हेजे झाडाचे पोटा चल आतां झाड कितलें तें बँड जालां पडे चल आतां कितली दूख तेका आतां तुमच्या गार्डना आसल्यार तुमी हे भाशेन कोता आसले अक्कल मनशां म्हणटी अक्कल सेन्स आसपा जाय तुमी कितले शिंकले आनी तुमचे तरी अक्कल तरी हिंगा घालना तेका व्हॅल्यूच ना कित्याक म्हाका दिसलां हेंचो हें हे सगळें पडोवन हे फातर पडोवन हे झाड आतां हे झाडां कितें आहा हे झाड मेले हेजो हू इज द रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस हे मरपाक कोण जबाबदारी हांव विचारतलो हें ऑथॉरिटी कोण न्हू हांव विचारतलो ही झाडां मरपाक कारण कोण हांव सोडपाचो ना हें कितें हें चोय आतां हें झाड आतां चोय हें झाड आतां उबें आसलें हेचेर फातर उडयले आनी हें झाड आतां हें चोय आतां हें चोय हें झाड आतां परत पडलां हें चोय हे आतां कॉन्ट्रॅक्टर त्या भायर काम करपी मनीस ते हाडले उडयतले पूण हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा सुपरवायझर आहा तांचे दोळे धांपले काय दिसता म्हाका दिसता मनीस ना हिंगा फकत पेमेंटा वगत ते बिल घालपाचे पयशे घेवपाचे वचपाचे हे फातर गाड्यान मदी घाले रोड ब्लॉक करे ते पयले नासले दिस इज ब्युटिफिकेशन हें बरें डेव्हलपमेंट कित्याक हायवे ऑथॉरिटी बरी दिसता रातची बरी पेट्टा सकयल झाडां ग्रीनरी बरें दिसता अशें ती लायट आहा तेय अशें करून उडयतले रस्त्याचेर घातले उडयतले झाडां उडयले तशी ते काडून वतले कित्याक दे आर इम्पॉर्टंट झाडां इम्पॉर्टंट न्हू तांकां देखून हांव तें सांगूंक सोदीत तांकां कित्याक तांकां लोखंड आहा ते लोखंड इंकल्या पयशे मेळटले कॉन्ट्रॅक्टरा हे काडून दुसरे कडेन घालून जातले ते भाशेन झाडांय दुसरे कडेन घालून जातालीं PWD दिश्ट पडटाले आनी म्हाका हे अजाप दिसता
इतले इतले जे हायवेन वयताय अधिकार ताका कोणाकूय दिसना काय म्हण इतलो तेंप जालो आणि त्या अधिकारांक कशें विचारपाक सोदना तुमी दोळे धांपून वयताय देवदां वयताना तुमकां कांय तरी दिसता हें हे आतां कितें हे हो फातर चोय आतां आळना चोय आतां हे हेजेर पळय कितले कितले तांकां फातर हे सगळे मोडलां तांकां सामकें चिडून दवरलें हे भाशेन तुमच्या पांयांचेर एक फातर पडलो तुमी रावतले अशें हांव अधिकाराक विचारतां सरकाराक विचारतां अरे सारकें हें कितें शी हें पळय हिंगा ही फुलां तुमी तुमच्या हातांतल्यान तुमी चीफ गेस्टांक दिताय त्यांची पुजा करताय देवाक घालताय आणि ह्या फुलांचो व्हॅल्यू आज तुम्ही फातरां पोंदा घालून तांकां काबार कर नश्ट करता हे वातावरण आमच्या गोंयच्या सरकाराचे हांव सरकाराक सांगता तुझ्या मनशांक दाखोय तुमचे नांव पेड करून घेयनाकाय तुमचे जे ऑथॉरिटी आहा दे आर पेड ते फुकट कोन्हय दिस ऑथॉरिटी ऑल्सो तांकां क्रोज ऑफ मनी तांकां मेळटाय ते कॉन्ट्रॅक्टाचे पूण हेजेरय लक्ष घाले जशें तुमी हेरांचेर लक्ष घातले पोल काण वतले आनी कितें करतले तुमचे इम्पॉर्टन्स कितें आहा ते वतले आनी हेका इम्पॉर्टन्स ना अशी सजमताय तुमी ते म्हाका खूब दुखलां हेचेर ताका लागून हांवें हो व्हिडिओ केलो कोणें वायट दवरचें न्हू की म्हाका दिसलां तें हांवें तुमच्या नदरे मुखार हाडलां